सायनाथ, फाटल्या कितले दीस जाले आमी पळयता की बाणावले BJPन आपणाचें हेजें काम सुरू केलां आनी तेजो लीड म्हणटा पळय तो तुवें घेतला म्हणून अशें आयकलां. हाव इट इज? ना, आमी पयलीं लोकसभेचें इलेक्शन जालें. इलेक्शन नंतर रिजल्ट आयले. रिजल्ट जावन व्हेरी नेक्स्ट डे आमी काम करपाक चालू केलें. काम करता आसतना आमी लोकां मेरेन ज्यो स्किमी आसा गव्हर्मेंटाच्यो, गृह आधार जावं किंवा लाडली लक्ष्मी जावं, त्यो लोकां मेरेन आमी व्हरपाचो प्रयत्न करतात. तांची क्रायटेरिया भितर ती बसता काय ना पळयतात आनी ह्या प्रमाणे तांची आमी फॉर्म प्रोसेस करतात. हांव हितून एकटो ना, आमचे भितर कोलवेंतर महेश रुटलेकर म्हणटो आसा, राजेश आसा, ताजे नंतर बोर्जीस आसा, आग्नेल आसा, मुकेश नायक आसा, काविलोसी आमगेलो कोरल म्हणटे आसा, सुनील बांदोडकर आसा, अशें खुबशे आमचे संघटन आसा. तातूंत भितर आमी आतां मायनॉरिटीचोय एक मोर्चा केला. मायनॉरिटी भितर बाब जिजस म्हणटो प्रेसिडेंट आसा. ताजे नंतर आमी युवा मोर्चा केला. युवा भितर आतिश नायक म्हणटो प्रेसिडेंट आसा. अशें करून आमी संघटन आसा. एकट्यालें काम न्ही, हें संघटन घेवन आमी बाणावलेचें काम करपाचें मुखार सरतात. BJPचे प्रेझन्स आहा बाणावलेन? तुमी आतां स्टार्ट केला? पयलीं आशिल्ले, पूण तें संघटन तितलें बरें नाशिल्लें, म्हणल्यार कार्यकर्ता नाशिल्ले. आतां ह्या लोकसभेचें इलेक्शन जेवेळी जालां तेन्नाच्यान कार्यकर्ता वाडत गेल्ले आसात आनी तेजेर आमगेलें काम खंय तरी मुखार वता. कॅन यू थिंक BJP कॅन गेन देमसेल्व्स इन बाणावले? BJPन वाडोवंक शकता बाणावले दिसता तुका? ज्या भाशेन इतलीं वर्सां बाणावले कॅप्चर दुसऱ्या हेजो पार्टीचो आसा, दुसरी पार्टी जिखून येता, सो बाणावलेन BJP प्रेझन्स वाडोवंक शकता दिसता तुका? ऑफकोर्स येस. आमी आतां जे तरेन लोकसभेचें इलेक्शन रिजल्ट जावन जे काम करतात आमकां इतलो बरो रिस्पॉन्स मेळटात. लोक आतां म्हाका दिसता पयलींच कोणालो फोन आयिल्लो, 23 जाण आमचे क्रिस्तांव भाव आमचे बरोबर येवपाक सोदतात. सो लोकांक कितें जाय, लोकांक डेव्हलपमेंट जाल्लो जाय. बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक डेव्हलपमेंट जाल्लो जाय. आनी आज खंय तरी लोकांक कळिल्लें आसा की भारतीय जनता पार्टी एक मेव पार्टी आसा जी पार्टी लोकांक घेवन फुडें वता. हांव मुद्दाम एक गजाल सांगता. आमी जेन्ना मिटिंगे बसतात, आमचो CM प्रमोदजी सावंत किंवा सदानंद तानावडे सर, तांचे पयलीं म्हणणें आसा की जात पात धर्म न पळयता प्रत्येक जातीच्या प्रत्येक धर्माच्या लोकांक घेवन फुडें चलात. तेन्ना आमी अशें जेन्ना म्हणटा की आमकां कार्यकर्त्यांक खंय तरी एक प्रोत्साहन मेळटा की सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचें. आनी म्हाका दिसता 2027 खूब डिफरन्स जावपाचें आसा. 2027 BJP कॅन्डिडेट लडोवंक शकता हिंगा? ऑफकोर्स येस. ऑफकोर्स येस. जे तरेन आमी काम करतात, जो रिस्पॉन्स मेळटा त्या रिस्पॉन्साचेर म्हाका दिसता खंय भारतीय जनता पार्टी खंय तरी इलेक्शनाक आमकां एक बरो चान्स आसा अशें म्हाका दिसता. तुमी लोकसभा म्हटलें, पूण फाटल्या दिसांनी ZP जालें हिंगा बाय पोल्स, सो BJP प्रेझन्स कित्याक नाशिल्लें? ना, कितें जालें लास्ट मोमेंटाक सगळें तें आमकां फायनलायजेशन करचें पडलें आनी आमकां तितलो टायमूय मेळूना वचपाक आनी खंय तरी थोडें कन्फ्युजन जालें आनी ताका लागून आमकां तितलो टायम मेळूना. पूण 2027 अवश्य आमी खंय तरी आमचें प्रेझन्स दाखयतले आनी कमळ फुलोवपाचो आमी प्रयत्न करतले. इतलीं वर्सां पळयत जाल्यार गोंयांत BJPची सत्ता आसा, सो BJPची सत्ताचो एडवांटेज बाणावलेन कसो पडलेलो आसा? तुमकां समज तूं BJP वयर काडटलो जाल्यार बाणावलेन? पळय, भारतीय जनता पार्टी अशी पार्टी आसा जे पार्टी डिफरन्सिएशन जायना. तुमी आयकलां आसतलें पयर असेंब्ली बसून वेन्झी वेगासान म्हणिल्लें आसा ऑलरेडी की बाणावले भितर इतलो डेव्हलपमेंट जाल्लो आसा, कितले कोटी रुपयाचेंच काम जाल्लें आसा म्हणून. फाटल्यान मागीर रेजिनाल्ड बाब उठून तें हें जालें तें दुसरी गोश्ट. पूण ही पार्टी अशी आसा की डिफरन्सिएशन करना. आनी आमचो CM जो आसा प्रमोदजी सावंत, तो सदांच म्हणटा की आपूण CM भारतीय जनता पार्टीचो न्ही, आपूण गोंयचो CM. आनी ताजे उद्देश इतलो आसा की प्रत्येक गोंयकाराक ताची उदरगत करची, गोंयकारांक घेवन फुडें वचचें आनी तांचो डेव्हलपमेंट करचो, गोंयकाराचो डेव्हलपमेंट करचो, अशें ताजे उद्देश आसा. त्या उद्देशान आमी 2027 आमी वतले. जे तरेन डेव्हलपमेंट जाला तो डेव्हलपमेंटाच्या हितून आमी मुखार वतले आनी अवश्य आमकां खंय तरी यश प्राप्त जातलें. आर यू रेडी टू टेक द लीड? तूं लीड घेवपाक रेडी आसा बाणावलेन? पळय, म्हाका कॅन्डिडेट कसो ना, पळय कशें आसा, पार्टी जें सांगता तें काम करपाचें. पार्टीन समज सांगलें तूं 2027 तूं लीड घे जाल्यार हांव लीड घेतलो. समज पार्टीन सांगलें ना तूं आनी कितें तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी घे, ती रिस्पॉन्सिबिलिटी हांव घेतलो. तशें कशें आसा, आमची भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्त्याचें कशें आसा की आमी खंय तरी एक उद्देशान वचना, म्हणजे आमी फळाची अपेक्षा करना. प्रत्येक कार्यकर्ता फळाची अपेक्षा करना. ते आपल्याक फुडें कशें वचपाचें, संघटन कसो फुडें व्हरपाचो हे हातूंतल्यान चलतात. हें गोंया भितरच न्ही तर देशा भितर पसून चल्लेलें आसा की आमकां संघटन मुखार वचपाचें आसा. फाल्यां म्हाका सांगलें पार्टीन की आनी खंयचें काम घे, रिस्पॉन्सिबिलिटी अवश्य ते रिस्पॉन्सिबिलिटी. पार्टीन म्हटल्यार बाबा तूं चल फुडें, तूं कॅन्डिडेट कसो बस, तूं लड,
पार्टीन सांगलें जाल्यार ते मागीर सगळे कार्यकर्ता आमचे बाकीचे आसात सगळे कार्यकर्ता डिस्कस करून म्हाका कसो आमकां कॅन्डिडेट जाय तेजेर मागीर आमी फुडें वचूं शकतात. बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे एक ल्हान कॉन्स्टिट्युएन्सी व्हडली कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो नेक्स्ट 2 years ओके हा कन्विन्स करपाक लोकांक तुका दिसता? लोकांचो रिस्पॉन्स बरो येता सद्याक सद्याक तरी हय आमी आतां पळय आतां काम चालू केल्यार काही लोक जॉब जाय लागून आमचे म्हऱ्या येतात. खुबशे प्रश्न घेवन आमचे मुखार येतात आमी तो प्रश्न सोडोवपाचो प्रयत्न करतात. What is the weak point you feel for BJP in Banaule? Is it because the more the population इतली वर्सां दुसरे पार्टीन राज्य केला कितें म्हणून कितें? ना तशें म्हाका तशें कांय दिसना. पूण आज भारतीय जनता पार्टीक बाणावले भितर एज अ कार्यकर्ता आमी काम करपाची गरज आसा. लोकांचे प्रश्न सोडोवपाची गरज आसा. बारीक बारीक तर आमी लोकांचे प्रश्न सोडत जाल्यार अवश्य म्हाका दिसता आमी 2027 आमी कमळ फुलयतले. थँक्यू.